ही पळ्या डॉक्टर सिद्धार्थ बानावलीकारान दिल्ली एक डेथ सर्टिफिकेट. ह्या डेथ सर्टिफिकेटेर सांताक्रूज पणजी गोवा असो ॲड्रेस बरयल्लो दिश्टी पडटा. पहिली गजाल म्हणल्यार जीएमसीच्या फॉरेन्सिक लॅबाचो स्टाफ म्हणून काम करपी दोतोर सांताक्रुजात प्रायव्हेट क्लिनीक कसो कितें चलोवंक शकता. दुसरी गजाल म्हणल्यार सांताक्रूज तिसवाडीच्या ज्युरिडिक्शनांत येता आनी डेथ सर्टिफिकेटीचेर सांताक्रूज पणजी असो बोगस ॲड्रेस आसा. त्या क्लिनिकाचो प्रकार कितें तो वस्तूक प्रुडंटाची टीम सांताक्रूज पंचायतींत पावली, पूण पंचायतीकूच खंय अशें क्लिनीक तांच्या वाठारांत आसा म्हूण खबरूच ना. सांताक्रुजांत अशें क्लिनीक आसा काय म्हूण सोदपाचो सगळो यत्न केलो पूण क्लिनीक खंयच दिसना. सांताक्रुजांतल्या एका मनशाची डेथ सर्टिफिकेट त्या प्रायव्हेट क्लिनिकांत दिल्या म्हूण गजाल भायर सरल्या उपरांत ओल्ड गोवा पुलिसांनी ती सर्टिफिकेट फाटीं घेतली आनी सांताक्रूज पंचायतीकूय ती फाटीं घेवंक सांगली. पुलिसांनी दिल्ल्या सुचोवणे उपरांत पंचायतीन दोतोर सिद्धार्थ बाणावलीकारान दिल्ली डेथ सर्टिफिकेट फाटीं घेतली म्हूण सांताक्रूज पंचायतींतल्या एकल्यान प्रुडंटाचे टिमीक सांगलें. ओल्ड गोवा पुलिसांनी सांताक्रूज चर्चीकूय दोतोर बाणावलीकारान दिल्ली डेथ सर्टिफिकेट कन्सिडर करूं नाकात म्हूण सांगलां. दोतोर बाणावलीकारान सांताक्रुजांत मेल्ल्या त्या मनशाच्या डेथ सर्टिफिकेटीर मरणाचें कारण हार्ट अटॅक म्हूण बरयल्लें. त्याच मनशाचे जीएमसीच्या पोस्टमॉर्टमांत मरणाचें कारण लिव्हर फेल जालां म्हूण बरयलां. ओल्ड गोवा पुलिसांनी दोतोर बाणावलीकारान दिल्लें डेथ सर्टिफिकेट आदींच फाटीं घेतलां. आतां ते जीएमसीन दिल्लें सर्टिफिकेट घेतले. 9 म्हयन्यां पयलीं फोंड्या एका मोटारींत एक डेड बॉडी मेळिल्ली. ते केशींत दोतोर सिद्धार्थ बाणावलीकारान डेथ सर्टिफिकेट दिल्ली. सर्टिफिकेटी विशीं दुबाव घेवन त्या मनशाच्या फॅमिलीन पोस्टमॉर्टम करिनासतनाच सर्टिफिकेट दिल्या म्हूण प्रकरण मुख्यमंत्री पर्रीकारा मेरेन व्हेल्लें. तातूंत तें क्लिनीक खंय आसा तें खबर ना म्हूण तांणी उल्लेख केल्लो. ह्या प्रकरणाचे फोंडेचे पुलीस चवकशी करता. सरकारानूय खंय ह्या प्रकरणाचो तपास सुरू केला. मात इतलें जावनूय पुलीस सर्जन म्हूण गाडयेर मारून वरात मिरोवपी हे दोतोर अजूनय आपूण त्या जगांतलो नीज कसो जीएमसीच्या फॉरेन्सिकांत वावुरता. कोणाच्या कुस्तार? ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.